घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आयच्या ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताचो मोग अगणित विचित्र जावन आसा. एगडीभर देवाचे उतार आमी नियाळच्या पयले हे सकाळीचे आमचे काळीज आमचे मौन आमकांच आमी सोम्याच्या हातात समर्पित करया. ताची वर्ती सकत आयचे आमी अनुभव करया. कित्याक हर एक दीस आयचो तो राखून व्हरता सांबाळून व्हरता. ताजे सकत आम्हा सर्वांचेर आमचे तो वतयता आनी ताजे कृपेन तो आमकां भरता. ते सकाळीच्या वेळार आमकां म्हणटा की देवाचे उतार साम चॅप्टर 68 वर्स 19 सदैव जावं सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो बार तो वोवयता. सदैव जावं सर्वेस्पोर दिसान दीस आमचो बार तो वोवयता. परतून म्हणटा की वोवयता देव आमचो सडवणदार. देव आमचो सडवणदार. म्हणजे मगाची न्हू सोमारा मंगळारा बुधवारा हे 3 दीस बिकाने खातीर रिट्रीट. प्रत्येक तरान काल सोमाराच्या दिसा अर्घा स्तुती वांकणी करता आसतना जेन्ना दनपाराच्या वेळार हांव पाटी येता आसतना त्या सुवातेर एक भाव म्हाका मेळोन म्हणूंक लागलो की ब्रदर एक मोतीन व्हड वोचे घेवन ह्या सुवातेर हांव आयिल्लो. एक व्हडले वोचे कित्याक म्हळ्यार हांव म्हज्या कुडीच्या एका सायडीर गांठ आसली आनी 2-3 डॉक्टरा कडेन गेल्या वेळार डॉक्टर म्हणून ऑपरेशन करीचे आनी ते काण टेस्टाक धाडिचे. आनी म्हाका नाका कित्याक म्हाका परतून भायल्या गांवांत वचूंक जाय. म्हजो दीस शॉर्ट ल्हान आसा आनी म्हाका बेगी वचूंक जाय आनी ऑपरेशन कर न्हू परतून ते टेस्टाक धाड न्हू तो रिपोर्ट येता मातशी वेट करूं म्हाका नाका. कित्याक आमच्या घरांत जायते कश्ट आसा, जायते समस्या आसा, जायते दूख आसा. हे सगळी बेजाराय घेवन ह्या कन्वेन्शनांत हांव सोम्या लागीं सकाळी 1:13 वेळार आराधनाच्या मागण्याची एकच मागून आसलो. सोम्या तूं म्हाका वाट दाखय. ह्या समस्येंत ह्या कश्टांत ह्या दुखांत म्हाका सुटका पळय. तुका साथ दी म्हणलें कितेंच ना. सगळो लोक मागतलो. साम चॅप्टर 46 वर्स 7 सगळो लोक सांगता सदैव हर एका वेळार सगळो लोक रोडार मागता आसतना हांवें मागण्यान सगळ्या वेळार देवाची उतर रिपीट कर मागूंक सुरू केलें. जेन्ना 12 ते 12:30 विशेष पेकोणीचे मागणे असल्या वेळार प्रत्येक तरान सगळो लोक रडटा आसलो त्या वेळार हांवें त्या गांठीचे हात दवरलो
आनी मागोवंक सुरू केलें. सुम्या ही गांठ घट आसा. डॉक्टर ऑपरेशन करचें, ऑपरेशन केलें 100%. जायते डॉक्टरान म्हणलां ताका कॅन्सर म्हणून. आनी म्हाका कळीत आसा की कितें ना कितें रिपोर्ट रॉंग येतलोच. हांवें एकच मागलें, सुम्या तूं म्हाका वाट दाखय. अर्दे वर दोळांतली दुकां गळोवन हांव दिमेर पडोवन, त्या वतान दिमेर पडोवन हांव मागता आसतना अर्दे वर उपरांत मागणें सगळें जालें. आनी म्हाका इतली खुशालकाय म्हाका भोगली की, इतली दादूसकाय म्हाका भोगली की म्हजे वचे कोणीय काण म्हणलें. मॅथ्यू चॅप्टर 11:28 म्हणटा की कश्ट जातालो न्हू, वजन वयतालो न्हू, तुक्या नासता न्हू, तुमी सगळीं म्हजीशी येया. पळय आमच्या मोगाचें न्हू, देवाचें तें खरें जिवे क्रियात्मक जावन आसा. त्या उतरां सकत आसा, बोळ आसा आनी पदवी आसा. जेन्ना ह्या भावान रडोन रडोन सगळ्या मागण्या उपरांत जेन्ना कितेंय एक हात तेजो परतून त्या गांठीचेर वेता आसतना थंय आसली गांठ, येदी व्हडली आसली गांठ एक ल्हान सायजीर येवन पावली. हो भाव ह्या दिसान टेस्टमनी दितालो. म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या सकाळच्या वेळार कित्याक ही घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हणल्यार देव विस्वासी. देव आपल्या भुरग्यांक केदीस कोणाकच खंय सोडचो येना आनी सांडचो येना. साम 94:14 आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 94:14 म्हणटा सर्वेस्पर आपल्या परजेक सांडचो येना आनी सोडचो येना. परतून देवाची उतार आमकां म्हणटा की भोव आपुरबायान म्हणटा की पळया देवाची उतार आज जण एकल्या आमकां सांगता की आयच्या दिसा साम चॅप्टर 107:20 पळय, साम 107:20 पळय भोव आपुरबायान देवाची उतार आयच्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकला पळय म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. आपले उतार धाडून हर एक देव आपले उतार आपल्या भुरग्यांक धाडटे आसा. देव आपल्या उतराद्वारे आपल्या भुरग्यां कडेन तो उलोवन आसा. देव आपल्या उतराद्वारे हर एक वेळार आमकां तो कळीत करता. देव आपल्या उतराद्वारे आपल्या परजे बुजवण दिते आसा. देव आपल्या उतराद्वारे आपल्या भुरग्यांची दोळांतली दुकां पुसून आसा. देव आपल्या उतराद्वारे आपल्या भुरग्यांचो चडांत चड तो मोग करता आसा. म्हज्या मोगाच्यान आमी त्या देवाचो ताळो आयकत आहोंगी. आज त्या देवाच्या उतरा प्रमाण आमी जियेत आहोंगी. ताचे उतार आयकूंक आमी तयार आसांगी. सकाळी उठ्ठा आसतना आमी कोणाची मॅसेज पळोवन आसा देवाच्या उतराची गी. कितें आज म्हाका संदेश, कितें आज म्हाका आनी देव उलोवंक आशिता ना. पयले उक्तेकार आमचो मोबायल पळोवन आसांगी. आज म्हज्या मोगाची न्हू जिवीत दिवची उतरां ह्या बायबलांत आसा. हो भाव म्हणा लागलो की ब्रदर हांव भायर वचना, आमचें घर अर्द्याक रावलां, आमी फ्लॉप जाता, आमी सकयल पडटा, आमी सलवणी अनुभव करून आसा. हांवें एकच मागलें देवा एक म्हाका वाटूक ते दी. म्हज्या दोळांतली दुकां पुसून काड, म्हजे कश्ट पयस कर. देवान म्हजें रडणें आयकलें, म्हज्या दोळांतली दुकां ताणें पळयली. ब्रदर म्हाका कन्फर्म कळीत आसा गे ही गांठ 90% गेला आनी 10% ती कांयच न्ही देव आमकां. हांव फ्री जालो ब्रदर. देवान म्हाका सुटका लाभयली. त्या खातीर जेरोमिया चॅप्टर 33:3 पळय आपुरबायन देवाची उतार आमकां म्हणटा पळय म्हाका उलो मार हांव तुका आयकतलो. हर एका सकाळी त्या देवाक उलो मारा, ताका उलो मारा. तो आमचे मागणे आयकूंक, आज आमच्या मागण्या कान दिवंक तो तयार आसा. आज आमच्या खातीर झुजता. एक्सोडस चॅप्टर 14:14 पळया. एक्सोडस चॅप्टर 14:14 आमकां देवाची उतार म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या परजे खातीर झुजतलो. तूं शांत राव, कित्याक तो झुजता. आज तुवें झुजची गरज ना. तूं शांत राव, कित्याक ताची उतार धाडून ताणें जण एकल्याक आमकां तो बऱ्यापण लाभून आसा. आज त्या देवाक आमी अर्घ येता आसतना, त्या गायनात आमी भाग घेता आसतना ताची वर्ती काकूत आमी अनुभव करया. एक घडीभर आमच्या दोळ्यान आमी दामया. आयच्या दिसा ह्या बुधवाराच्या दिसा आमचे जिवीत त्या सुमेच्या समर्पीत करता आसतना जांफरो खंयची खंत बेजाराय अस्कत उण्यापण घेवन ह्या सकाळच्या वेळार आयचो दीस आमी आराम करता आसा. आमचे सगळे कश्ट दूख इराराय बेजाराय ह्या सुमेच्या हातान आमी घालया. ताची काकूत आमी अनुभव करया. ताची सकत आमी अनुभव करया. ताची पदवी आमी अनुभव करया. तोच आमचो आसरो आनी आमचो बरो आसो. वंदित हांव तुका
सडवंदराचे सो वंदित हांव तुका खालत्या बळ्याचे सो वंदित हांव तुका बऱ्या गोळ्याचे सो वंदित हांव तुका मोगाळ इश्टा जेजू वंदित हांव तुका सडवंदरा जेजू वंदित हांव तुका खालत्या बळ्या जेजू वंदित हांव तुका बऱ्या गोळ्या जेजू वंदित हांव तुका गवळी बरो तूं नितळ उदका सरशी जेजू मोगाळ इश्टा वंदित हांव तुका सडवंदरा जेजू वंदित हांव तुका खालत्या बळ्या जेजू बऱ्या गवळ्या जेजू वंदित हांव तुका ह्या सकाळीच्या वेळार हांगा स्थिर 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. त्या सोमयाक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी वाखाणया. हांव बेन्नी मुंबयतल्यान उलयतां. देवान केल्ल्या अजापाची साक्ष तुमच्या मुखार दवरूंक खुशी व्हरता. पयली साक्ष, म्हजी येण 76 वर्सां प्रायेची. सकाळी उठतना पांयांक गोलसीर करून पडली. तिच्या पॅन्टा लागीं आडाक बारीक क्रॅक येवन तिका उठोवंक या चलोवंक जावंक ना. त्या पांय आलोंक सयत जावंक ना. त्या वेळार ती डिवायन मर्सीचे हे मागणें दिसाक 3 फावटी आयकतली आनी ती मागतली. आमी तिचे बसून मागतल्या. थोड्या हाजेपांनी 1 म्हयन्या भितर उठोवन चलोवंक लागली आनी रांदूंक लागली. म्हजी दुसरी साक्ष, म्हजो जावई कुवेट काम करता. ताच्या कंपनींत एका सायटीची 6 युनिटां फाट जाल्ली. ती कोणाच्यानय रिपेरी करूंक जावंक ना. ती ताणें 6 दिसां भितर रिपेरी करून दिली. पूण ताच्या मॅनेजरान म्हळें, तुजें काम भारी स्लो आसा. हें आयकून ताका भारी दुखलें. ही संगत ताणें आमकां चिडशिली. आमी ताका धैर्य दिलें आनी सांगलें, तुका देव वयर करतलो आनी हांव मागताना जपान्या 319 लस बगूंक आसली त्या देशांत हांव तुका मान आनी किर्ती लावाशी करतलो. हें उतार म्हज्या मागण्याच्या वेळा म्हणटी आशिल्ली. काली 3 दिसां भितर थंयसर एक अजाप घडलें. त्या कंपनीचो डायरेक्टर दुबयतान कसल्या कामा निमती कुवेट आयलो. थंयसर ताका ताच्या कामाची खबर मेळ्ळी. ताणें ताका सगळ्यां मुखार एवॉर्ड दिवन सन्मान केलो. म्हजी तिसरी साक्ष, म्हज्या भयणीच्या पुताक कामा कडेन कठीण सतवणी आसलेली. ब्रदर प्रकाशान दिल्ल्या देवाच्या उतरां मारिफत ताका बरें काम आतां मेळ्ळां. चवथी साक्ष, म्हजो नातू शीक आशिल्लो. देवाच्या उतरांच्या सक्तेन देवान हर एक ताचे तें अजाप केल्यान. म्हजे तें आनी म्हज्या भुरग्यां तें देवान केल्ल्या सभार अजापां आसात. आमी देवाचेर दवरलो भावार्थ आमकां जैताक पावयता म्हूण सांगूंक हांव चड खुशी व्हरतां. देवाच्या उतरांचे सकत सगळ्या संवसाराक दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश, ताच्या टिमाक, सगळ्या देवाच्या सेवकांक हांव काळजांत अर्घां दितां. तांच्या कडे सदांच मागतां. देवान केल्ल्या ह्या सर अजापांक हांव देवाक अर्घां दितां. आमेन. हांव अविता इस्रायेलांत वावर करन आसा. म्हाका देवान दिल्ल्या सर उपकाराक अर्घां दिवन ही साक्ष सांगूंक आशेतां. हांव 7 म्हयन्यांतावन एसिडिटी समस्येतावन कश्ट नाशिल्लीं. तवळ हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक मागूंक विनंती केली. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी तें हांव रिपीट करनत आसलें. हातूंत म्हाका मस्त बरेंपण जालां. तशेंच देवान म्हाका जायतो उपकार फावो केला. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा. डिवायन मर्सी कंकणी कॅरिस्मेटीक ग्रूप बँड्रा, तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी सर एजाकांक.
हे सकाळच्या वेळा जण एकले आम्ही सांगता म्हणून माग्या आणि साम 121 ह्या सकाळचे जण एकले सांगता म्हणून मागता असताना समेची वरती सकत वरती पदवी वरती कृपा आमच्या जिवितांत आज वाळून येतली म्हणया पर्वताचे राव मुझे दोळे उबारता कैतावन येता म्हजो आधार सर्वेस प्रातवन येता म्हजो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संसार तो तुझे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना क्षमेना सर्वेस पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस पर तुज्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं बाय पिते सरतना सर्वेस पर तुका राखतलो आता आनी सदां काळ प्रत्येक तरांगा असली 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया तोच जेजू आमकां राखता आनी सांबाळटा हर एका वेळा हर एक घडये कित्याक ताचो अपरमीत मोग हर एका ताच्या भुरग्यांचे तो दाखोवन आसा आज ताच्या उतराद्वारे साम 107 वर्स 20 ताणें उतार धाडून आपल्या भुरग्यांक ताणें बरें केलें आज तेच उतार आमच्या जिवितांत आमी आयकत आसतना एक नवी सकत एक नवी पदवी आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करया आनी प्रत्येक तरेन 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळा प्रेज द लॉर्ड ब्रदर हांव कोडयाल टावन म्हज्या जावयाची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां म्हज्या जावयाक थायरॉयड इन्फेक्शन जावन इन्फेक्शन ब्लडांत मिक्स जाल्लें कठीण ताप आनी कुलकुलो आशिल्लो ताका स्कॅन केलें तातूंत कळ्ळें ताका एक फळ उदेलां थायरॉयडा कडेन म्हूण सांगलें डॉक्टरान सांगलें ताची बायोप्सी काण टेस्टाक धाडिजे म्हणून आमी भियेलीं ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी रिपीट करनस आसल्या अजाप म्हणले बरी डॉक्टरान बायोप्सी काडिचें म्हणलें आतां गरज ना तें थायरॉयड इन्फेक्शना थावन उदेलां म्हूण सांगलें ट्रिटमेंट दिलां आतां तो बरो आसा थँक्यू जिजस अर्गां तुका सोमिया जिजू थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी तुज्या टिमाक थँक्यू प्रेज द लॉर्ड हांव कुंदापूरतान उलोवन आसा मस्त तेंपात हांव म्हाका हात दूख आसले म्हजे रायट हात मस्त नम जाताले आनी मस्त दूख येतालें म्हाका इवन जेवंक जायनासलें पेन धरूंक जायनासलें इवन स्मॉल स्मॉल काम म्हाका करूंक जायनासलें मस्त सफर जाली ताजे मस्त ट्रिटमेंट पुराय केल्यार गूण जावना मागीर एक दीस हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव तें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनासलें आनी आतां म्हजे हात दूख गेला आनी म्हजे हात म्हाका आतां हात म्हजे नम जायना इतले व्हडले अजाप केल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दिता सोमिया जेजून म्हज्या कुटुंबान हांव मस्त अजापा केल्यात ह्या अजापा खातीर हांव धन्या देवाक अर्गां दिता अर्गां तुका सोमिया जेजू होगलाप तुका सोमिया जेजू स्तुती तुका सोमिया जेजू हालेलुया म्हज्या मोगाचेर देवाची उतार म्हणटा की आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 22 आज बो अपूर्वेनेकडे आयकुया आमी ल्हानांतल्या ल्हानांत हांव 1000 उत्पन्न जाताले निमाण्यांतल्या निमाण्यांत हांव एक बलिष्ठ राष्ट्र उपजाताले फावो तो काळ आयलो म्हणटास हांव सर्वेस्पोर हे तुर्तान करतलो परतून पळय म्हणजे मग म्हणटा ल्हानांतल्या ल्हानांत 1000 हांव उत्पन्न जाताली 1000 ल्हानांतल्या कांयच नातल्यांक देव आजून सुबारता त्या खातीर मोरी माय म्हणटा की आमकां प्रत्येक तरान कित्याक म्हळ्यार हांव सुमेची चरणां दासी कित्याक म्हळ्यार हांव कांयच न्हय किरकोळाचे ताणें दया दाखयला आज पळय म्हणजे आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 20 पळय आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 20 पळय आमी ह्या फुडें तुजो सूर्य आस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना कित्याक सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो ह्या भावाच्या जिविताची घडीता पळय म्हणजे म्हाका न्हू मुखली वाटच ह्या भावाक ना सगळी वाट स्ट्रक जावन आसा कितें करचें खंय वयचें कांयच ताका कळीत ना एकच होप कोणेंय सांगलें 3 दीस कन्वेन्शन वोस माग आनी हर एक आमचे मागणें आयकून आसलो आनी कोणें बाय फोर्स म्हळ्यार लास्ट थंय वोस आनी आयलो पण सगळ्या हजारो लोकांच्या मदीं तो बसून त्या देवाक तेणें उलो मारले साम 130 वर्स 1 and 2 म्हणटा की गुणायत हांव सरेस्परा हांव तुका उलो मारता
गुंडायतो सरेस्परा हांव तुका उलो मारता सोम्या ऐक म्हजो सोम्या ऐक म्हजो ताळो सोम्या ऐक म्हजो ताळो सोम्या ऐक म्हजो ताळो जेन्ना आमी त्या सोम्याक उलो मारता सोम्याक आमी उलो मारता सोम्या म्हजो ताळो ऐक जसे इस्रायल लोकांनी इजिप्टान तुका बोब मारले तांचो ताळो तुवें आयकलय तांचो ताळो तुवें आयकलय तांच्या बोबेक तुवें कान दिलाय तांच्या दोळ्यांतले दुखां तुवें पुसून काडलाय तांच्या दोळ्यांतले दूख तुवें पळयलाय तसलो विश्वासी आमचो देव जावन आसा म्हज्या मोगाच्यान तसलो विश्वासी देव आमचो जावन आसा पळया हजारो लोकां मध्ये बसले एका भावाक जेजू म्हणालो भिया नाका तूं ही गांठ तुझ्या जिवितांत त्रास दिवन आसाय कष्ट आसाय गी तुझ्या दोळ्यांतले दुखां गळोन आसाय गी आज फुडारत नास जाला म्हण चिंतून आसाय गी तुझे घर अर्द्याक रावला गी बाबा तुझी सगळ्यो समस्या हांव जाणा तुझे सगळे कष्ट हांव जाणा सगळे तुझे दुख हांवें पळयलात आज तू म्हाका उलो मारस जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 म्हणटा की आमकां तू म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो आनी गुप्ती संगती हांव तुका कळीत करतलो गुप्ती संगती ते आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 20 म्हणटा की ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्त जावचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो सर्वेस्पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो सासनीक उजवाड तुझे विळाप नापयस जातले तुझी दुकां नापयस जातली आज कांयच न्हय म्हण चिंतले तुकाच तो देव वयर उबारतलो पळया म्हज्या मोगाच्यान आयजाया चॅप्टर 61 वर्स 5 विदेशी तुमचे हिंद सोरोंक फुडें सरतले पकरे तुमची शेतां कोसतले आनी तुमच्या दुस्मन दाखा काम करतले पळया म्हणजे जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 3 पळया जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 3 सर्वेस्परान अब्राहमाक म्हळे तुझ्या देशांतलो तुझ्या दायजा गोत्रांतलो आनी तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशांत हांव तुझे तावन एक व्हड पर्ज उपजायतलो मुखार तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो ह्या बुधवाराच्या दिसा आशीर्वादीत करचो देव आम सर्वांचेर आमचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तुझे नांव वर्ते करतलो कोणी तुझे नांव पाड करून दी कोणी तुका सकयल घालून दी कोणी तुका निंदा करून दी कोणेय म्हणून दी आज तुका आडपाय दिवन घेवन दी आज जावफ्रो तू कांयच नातलो म्हणून कोणशार आज लोटून घालून दी तुजो देव तुजो मोग करता आसा आज म्हणटा की आज तुझे नाव वर्ते करतलो मुखार आनी तूं जातलो आशीर्वाद आयचे आशीर्वाद हांवें मागून घेवया बेसांव हांवें मागून घेवया कृपा हांवें मागून घेवया मुखार वचचें आमी तुजेर आशीर्वाद घालतलेचेर हांवूय आशीर्वाद घालतलो तुजेर शिराप घालतलेचेर हांवूय शिराप घालतलो मुखार संसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशीर्वाद सर्व राष्ट्रां संसाराची आपणा उदेश तुज्या उदेशी आपणाचेर आशीर्वाद मागून घेतले परतून पळया म्हणजे मग जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 13 14 इकडे पळया आमी जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स 13 14 पळया इकडे बरं आमी इसाकान त्या प्रदेशान बी वंपले आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवंक सुरू केले म्हणजे मगाच्यान आशीर्वाद आज लुंगसो दीस जावन आसा ज्या प्रदेशान ताणें बी वंपले त्याच प्रदेशान 100 वांट्यांनी ताणें आशीर्वाद लुवंक सुरू केले प्रवर्ब चॅप्टर 10 वर्स 22 म्हणटा की सर्वेस्पराचो आशीर्वाद ग्रेस काय हाडटा सर्वेस्पराचो आशीर्वाद ग्रेस काय हाडटा कितें हाडटा ग्रेस काय हाडटा सर्वेस्पराचो आशीर्वाद त्या खातीर हर एक दिसा आशीर्वाद दिवच्या देवा लागीं मागोवंक जाय आशीर्वाद देवच्या त्या देवाक उलो मारूंक जाय आशीर्वाद बरच्या त्या देवा लागीं आमचे दिश्ट आमी कांसोवंक जाय म्हज्या मोगाचेर खंडीत जावन हर एक साम चॅप्टर 121 वर्स 1 and 2 म्हणटा की वापर म्हणटा की पर्वतांतून आज खंय तो येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतून येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतून येता म्हजो आदार साम 121 वर्स 8 म्हणटा की आज तो तुका भायर भितर वेता राखता सांबाळटा तुका हर एक घडी तो उखल धरता तुज्या लागीं तो आसा तसल्या देवा सांगता आज आमी एक जावन रावूंक या परतून साम चॅप्टर 115 वर्स 12 13 and 15 पळया कडेन बरं आमी सर्वेस्पर आमचो उगडास करता तो आमचेर आशीर्वाद घालतलो तो आमचेर आशीर्वाद घालतलो आज मागोवंक जाय बुधवाराच्या दिसा खंयचे कामाक वेता तुमी सोम्या हे कामाचेर आशीर्वादीत कर म्हाका
जोडल्या जोडीचेर आशिर्वादीत कर म्हाका. हांव कोणाच्या घरा कामाक वयता थंय आशिर्वादीत कर. खंयच्या कंपनींत हांव कामाक थंय आशिर्वादीत कर. त्या बॉसाक ते काम करतल्या जण एकला आशिर्वादीत कर. म्हज्या जाग्याचेर, म्हज्या घराचेर, म्हज्या बिजनेसाचेर, जावं खंयच्या कामधंद्याचेर सम्या आमकां आशिर्वादीत कर. म्हजेर मात्र न्ही, म्हज्या भोंवतणी कितलो लोक काम करता तांचे जण एकलांचेर तूं आशिर्वादीत कर. कित्याक आशिर्वादा ओन्ली देवातावन मात्र देवन येवंक साध्य आसा म्हज्या मोगाचेर. मनशा तो न्हयच न्ही, मनशा तो न्ही. त्या खातीर आज म्हज्या मोगाचेर आमचे जिवीत त्या सम्याच्या हातांत दिता आसतना आमी ताचेर मात्र नदर लावया. सम्या आशिर्वादीत करतलो एकलोच देव तूं जावन आसाय. आज तुजे तोंड मात्र म्हज्या जिवितान बेसामां देवन येवंक शकता. परतून पळय आमच्या मोगाच्या मुखार आमी इस्रायलाच्या घराण्याचेर तो आशिर्वाद घालतलो. आरोनाच्या घराण्याचेर तो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो. आज एकडी आमच्या दोळे आमी दंपया, ताच्या मोगा लागीं आमी एक जमया आनी मागया ताची दैवी सकत आज आमच्या देवनाच्या खातीर. मोगाळा बापा, जेजूच्या नांवान आज मागता बापा. बापा आमच्या जण एकल्यांची दया दाखय बापा. आज बुधवाराचो दीस आमचो आशिर्वाद आसूं आनी बेसांव आसूं कर बापा. बापा आज कितले आयसीयूंत आसात, व्हेंटिलेटर आसात, मरणाचे तोणेर आसात, लास्ट स्टेजीर आसात. बापा दया दाखय बापा. हे सगळ्या उण्यापणाचो सुटका पळय बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्तान ताका नितळ कर. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, प्रत्येक तरान आज कोण कश्टान आसा, दुकान आसा, रडण्यांत आसात. आज कोणी कामाच्या आज पयले सुद्दां कामाक वेते आसात, जावं खंयची आज बरी कामां हाताक घेतलात तांच्या तुजी दया दाखय. प्रत्येक क्रेजीचे कन्वेन्शन आज सम्या प्रत्येक तरां बापा ह्या कन्वेन्शनाचे तुज्या पुता जेजू क्रिस्त भगवंत अमोलीक रगत वाळून येवं दी. सगळ्या वायट तर आमकां निवार. पवित्र आत्म्याची दैवी शक्तीन कृपेन ध्यानान आम्हा सर्वांक आमकां भर म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तर आज बिकाना कट्टे अकरेचे कन्वेन्शन जावन आसा बुधवाराचो दीस. जो कोणी येवंक आसा सगळे दनपरा उपरांत विशेष भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर मागणें आसतलें सुकाय नासतना. आनी फाल्यां ब्रेस्तार आमचे आराधनाचो दीस जावन आसा 7:30 7 मिसाचें बलिदान 7 ते 9 विशेष आराधन आसतलें. विशेष आराधन येया आनी सुमेची वर्ती सकत जण एकले आमी अनुभव करया. प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या 2 दिसा सोमारा मंगळार जायते लोकांनी त्या स्वता टेस्टमन दिला आनी समेची सकत अनुभव करयतला. तो जेजू आयच्या दिसा आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी तुमकां भरूं तुमचो दीस नंदन जाल्लो, आशिर्वादीत जाल्लो, बेसावांनी भरलेलो जावं दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी हांवें आपुरम्यान आयकुया. आमेन. हांव जास्मिन डिसोजा लंडन तावन म्हजी साक्स दिवंक आशेता. हांवें जुनान डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें बऱ्या रितीन लंडन वचून पावोवंक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी म्हाका इजाइया 48:17 आनी सॅम 95:7 हें वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हें हांव रिपीट करनासली आनी जुनाच्या 10 तारखेक बऱ्या रितीन लंडन येवन पावली. त्या देखून हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. आनी म्हजी दुसरी साक्स जावन आसा म्हजी एक ऑस्के एग्जाम सप्टेंबरांत आसली आनी हांवें डिवायन मर्सी टिमाक म्हाका शिकूंक टफ जाता आनी म्हजे खातीर मागूंक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सॅम 91:11 आनी सॅम 107:13 and 40 हें वर्ड ऑफ गॉड म्हाका मागोंक म्हणून धाडलें. आनी ताचे वटू हांव सॅम 121 रिपीट करनासली. हांव सप्टेंबरांत एग्जाम बरोवन ऑस्के एग्जामांत फर्स्ट अटेम्प्टार पास जाली. त्या देखून हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा आनी तांच्या कुटुंबादारांक देव दराळ आशिर्वादांनी बरों दी म्हणून मागता. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया हालेलुया. My name is Charles Mendit. I am from Halyal, Karnataka. I would like to give the testimony about myself. I did not have a job for almost 8 months after completing my studies. I was extremely sad about it and got very frustrated. Then I put a petition to Brother Prakash to pray for me. Brother Prakash gave me the word of God to repeat every day. My family and myself repeated the word of God daily and prayed during the 3 o'clock prayer of the Divine Mercy through the YouTube channel. I got a job immediately after 1 month. I thank the Lord Jesus Almighty God for giving me a job.
I also thank Brother Prakash and his entire Divine Mercy team for praying for me. And may God bless them with good health of mind and body. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Adore you, Jesus. Hallelujah. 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 प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या भयणीचे पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. 2 वर्सां पयलें ती भायल्या गांवांत आसतना गांवाक तांकां वचूंक तांणी टिकेटांनी काडिल्ली. पूण वेच्या 2 दिसां पयलें ताच्या पुताक जोरशेळ जावन उस्वास काडूंक कश्ट जाताले आनी ताचें ऑक्सिजन लेवल ड्रॉप जावन आसलें. आमी डिवायन मर्सीक पेटिशन धाडलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. तें हांवें म्हज्या भयणीक दिलें आनी आनी ते आनी आमच्या कुटुंबाची मागून आसलीं. अशें 2 दिसांनी म्हज्या भयणीचो पूत हुशार जालो आनी डॉक्टरान ताका सांगलें, मागीर दिल्लें मॅडिसीन मात दिता, तुमी कांयच प्रॉब्लेम नासतना ताका गांवाक व्हरयेत, ट्रॅवल करयेत म्हणून. इतलें व्हडलें अजाप करून ताका आनी ताच्या कुटुंबाक 2 वर्सां उपरांत गांवाक वयचें भाग फावो केल्ल्या खातीर आनी तांकां आजमिसर राखल्या सांबाळल्या खातीर आनी मस्तो आशिर्वादांनी भरल्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका सगळ्या जेजू, महिमा तुका सगळ्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. Praise the Lord. I am from Mangalore and would like to give my testimony. I was looking for a good job soon after my education and I had contacted Brother Prakash to pray for me. He gave me the word of God and assured me that I would be blessed. As I was praying, I got accepted for a job within a month of my graduation. I would like to praise God for all the blessings He has showered on me and my family and thank Brother Prakash and his team for constantly keeping us in their prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.